सुरवातेक गीत करूया. गीताचो अंक A36 पेज 20. A36. प्रतीच्या म्हज्या बाबा भयणीनो, आयचे मिसाची इंतेसावां दोर आयताराक म्हजे मीस म्हजी पोरजी पासत मिसा प्रो पोपुलो. दुसरे इंतेसाव जो आमचो फादर किरियल करतलो. देवाक दिनवासूंक आनी पवित्र रितीवेच्या मानांक हे मीस भेटयता सिल्वेस्टर, झेवियर आनी जोरन. आनी फादर डेरल भेटयतलो मीस बोलाकी पासत बरी बोलाकी फाव जावंक आपले फॅमिलीक हे मीस भेटयता पास्कुआल डायस. ह्या इंतेसा पासत आनी आमच्या जोण एकल्याच्या इंतेसा पासत आमी मागुया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. मोगाळ बाबा भयणीनो, आयज साद्या काळाचो 13वो आयतार. आयचे पवित्र मिसाचे भेटेचो विशय तो तांचे बरोबर गेलो. जायरुसाचे मागणे आयकून ताचे दुवेक पेकोवणी दिवंक जेजू ताच्या सांगाता वेता. जेजू सगळ्या लोकांच्या गरजांक पावलो. जरूय ताचे गरजे वेळार ताका सगळ्यांनी सांडलो. आयच्या सेवा धर्मांत जेजू आमच्या सांगाता आसा म्हूण आमकां आस्वासन दिता. आमच्या सुखादुखा वेळार जेजू आमचे बरोबर रावूंक सोदता. जायरूस आनी रोगपात जालेले बायले भाशेन आमचे सोवे देव शेगूण म्हणगे बावार्थ, बोरवांसो आनी मोग आसता तेन्ना जेजूचे खरें आसणे आमी अणभवूंक पावता. तर हे तिनूय देव शेगूण आमच्या जिवितांत आपणावून जेजूचो सांगात अणभवूंक आमकां बापाची कृपा मागुया. म्हज्या बाबा भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावो ते पोरी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. सोम्या जेजू मिसाक वचून पेस करून आनी हेर मागण्यांनी वांटो घेवन आमी भावार्थी म्हूण दाखयला. पूण कोश्टां दुखा वेळार तूं आमच्या बरोबर आसा म्हूण भावार्थ दवरूंक विसरल्या. आमकां बोगोस. सोम्या काकलुतकोर. क्रिस्ता जेजू आमचो धर्म आमकां बोरवांशांची मनशां जावंक आपयता. सोसणीक जावन तुजेर बोरवांचो दवरचे सुवातेर गुणगुणून तुका आमी दुखयला. आमकां बोगोस. क्रिस्ता काकलुतकोर. सोम्या जेजू कुर्सार आमचे सोवे तुवें उत्तम मोग दाखयलो. तुजो मोग आमच्या जिवितांत अणभवून ल्हान ल्हान कोरण्यांनी एकामेका सोवे तुजो मोग दुसऱ्यांक वांटूंक आमी चुकल्या. आमकां बोगोस.
सोम्या काकलुतकोर सोम्या काकूर सोर पोदवेदार देव आमची काकलूत करूं आणि आमची पातकां बोगसून आमकां सासण्याच्या जिविताक पावूं. आमेन. मोहिमा देवाक उंचोर्गी आणि शांती ताच्या इश्टाक संसारी. सर्वेस्परा देवा सोर्गींच्या राया सोर पोदवेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करतां. आमी तुका दिनवासतां. तुझ्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटां. सोम्या तुमचे क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुताक सोम्या देवा देवाचे शेळये तू संवसाराचे पाप काडटाय. आमची काकलूत कर. तू बापाच्या उजव्याक बसलाय. आमची मागणी आयकून घे. राग पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा तुजी भुरगीं आमकां करून उजवाडाची भुरगीं जावच्याक तुवें आमकां आपयलाय. खोटेपणाच्या काळोखांत आमकां बुडूंक दिवं नाका. बोगोर तुज्या स्वताच्या उजवाडांत आमकां सदां जियेशी कोर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो जियेताय आनी राजवत चलयताय सासनाच्या सासना. आमेन. जानवाईच्या पुस्तका वेलें वाचप. मरण देवान करूंक ना. जिव्यांचो नाश करूंक ताका आवडना. सगळें ताणें रचलां तें वर्तोवचें म्हूण रचलां. संवसारांतली रचना भलायकेन भरलोली. ताचे सवें मरणादीक वीख मेळचें ना आनी पृथ्वीचेर नरकाची पदवी चलना. कित्याक प्रमाणीकपण कधीच मरना. देवान मनशाक अमर केलो. आपणाच्या सोयबा सारको ताका रचलो. देंवचाराचे नाटकायेन की संवसारांत मरण हाडलें. ताचे बागेली तें चाकतले. देवाचें उतर हें आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आतां आमचो जबाब गावून जातलो. आमी तुका वाखाणटां सर्वेस्परा कित्याक तुवें आमकां निवारली. सगळीं गावया. आमी तुका वाखाणटां सर्वेस्परा कित्याक तुवें आमकां निवारली. हांव तुका वाखाणटां सर्वेस्परा कित्याक तुवें म्हाका निवारलोय आनी म्हज्या दुस्मानाक म्हजे वयर नाचूंक दिवंक नाय. सर्वेस्परा तुवें म्हजो आत्मो नरकांतलो वाटायलोय. फोंडांत देंवलोल्या मदलो काडून म्हज्या जिव्याक नव्यान गोठाय दिली. जबाब आमी तुका वाखाणटां सर्वेस्परा कित्याक तुवें आमकां निवारली. सर्वेस्पराच्या भक्तांनो ताका स्तोत्रां गायात. तो पवित्र म्हूण उगडास दवरात आनी ताची स्तुती करात. ताचो राग खिणा भितर नाच जाता पूण ताचें बरेपण जिवीतभर तोखता. सोरी रात काडली दुकां गळोवन तरी फात्या पारार संतोशान उलासतात. जबाब आमी तुका वाखाणटां सर्वेस्परा कित्याक तुवें आमकां निवारली.
सर्वेस्परा म्हाका आयक, म्हजी काकूट कोर, म्हाका पाव सर्वेस्परा. तुका रोडण्यांत काडटलो दीस, तुज्या आदारान आतां उठ्ठा नासता. सर्वेस्परा म्हज्या देवा, तुका दिनवासतलो निते कालीन. सोबाब Ami tuga wakata सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवडलें. बागीबोन पावलून कोरीतकाराक बरोयलेले दुसरे चिटी वेले वाचप. बाबा भयणीनो, जशी तुमी सगल्यांत पयलीं मुणगे बाबातान उलोवपाचे हुशारकायेन, जानवायेन, सगळे जतनायेन आनी आमी तुमकां आनी तुमी आमकां दाखयलोल्या प्रिती मोगान, तशींच ह्याय उदार काळजाच्या कामांत पयली जायात. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचें उदारपण तुमी बरी वळखतात. ताचे दुर्बळकाये वरवीं तुमी गिरेस्त जावचे खातीर तो गिरेस्त जावन तुमचे पासत दुर्बळ जालो. दुसऱ्याच्या गरजाक पावूंक तुमी आपटो दुपटोचे अशें हांव म्हणना, पूण म्हणूंक सोदता तें हें, तुमकां आतां चड आसा तांतलें काडून तांच्या गरजांक तुमी पावात, आनी एक दीस तांकां चड आसतलें तांतलें काडून ती तुमच्या गरजाक पावतलीं. अशी सगल्याची तीच गोत जातली. तर अशें बरयलोलें आसा, जाका चड आसा ताका ओगळें जावंक ना, आनी जाका थोडें आसा ताका उणें जावंक ना. देवाचें उतोरें. उदकाराक सगळीं उबीं रावया. Alleluia, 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 alleluia. आमच्या स्वाम जेजू क्रिस्तान मरणाचो बसणूक केलो. शुभ वर्तमाना वरवीं ताणें जिवीत वाकयलें, अमरण परजोळायलें. Alleluia, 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 Hallelujah. alleluia, Hallelujah. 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 सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मार्क पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. Oiva tuka soumya. जेजू पोरतून ओड्यार चडून दोरयाचे पेले तोडी वेतोच लोकांची ओड उरपोवंच ताचे चडशी एकठवली. आतां दोरयाचे दोडेर आसलो तेन्ना जायरूस म्हणलेलो देवस्थानाच्या अधिकारांतलो एकलो आयलो आनी ताका पळोवन ताच्या पांयां पडलो आनी ताचे कडेन एक व्हड उपकार वसो मागूंक लागलो. म्हजी तूं मरणाचे तोडणेर पावल्या. हे आनी तिचेर तुजो उजवो हात, हे आनी तिचेर तुजो हात दवर आनी तिका बरी कर. ती वांचूं दी. आनी तो ताचे बरोबर गेलो. पुस्कोळ लोक ताचे फाटल्यान गेलो आनी ताका चेंचतालो. 12 वर्सां रोगपाट जाल्ली तूं एक बायल आसली. सोबार वैजाच्या हातांत जायतें दूख भोगूनय आनी सगळ्यो आपलो दुडू खर्चूनय तिका कांयच गोड पडोवंक नासलोलो. पूण ती अदीक पाश्ट जाल्ली. जेजूची खबर आयकून ती लोकां मदल्यान ताचे फाटल्यान गेली
आनी ताच्या आंगोस्टाक तिणें हात लायलो. ताच्या आंगोस्टाकूच हात लायन जाल्यार हांव बरी जातली अशें ती आपणा भितर चिंताली. आनी रोखडीच तिच्या रोगताची जोर सुकली आनी आपूण पिडेंतली बरी जाली म्हूण तिच्या जिवाक भोगलें. पूण आपणा भितरलो एक गूण भायर गेलो म्हूण आपशींच वळखून जेजून लोकां वाटेन वळोवन विचारलें, म्हज्या आंगोस्टाक कोणें हात लायलो? आनी ताच्या शिसांनी ताका म्हणे, लोक तुका चिंचता म्हूण तूं तर पळयताय आनी तरूय म्हाका कोणें हात लायलो अशें म्हणटाय. पूण कोणें हें काम केलें तें पळोवन तो भोंवती नदर मारून रावलो. तेन्ना आपणाक घडला तें वळखून ती बायल भियोन आनी कांपून लागीं आयली आनी ताच्या मुखार सोर पोटली आनी सगळें खरें तें तिणें ताका सांगलें. ताणें म्हळें, धुवे, तुज्या भावार्थान तुका बरी केली, शांतीन वच आनी तुजे पिडेंतली मेकळी जा. तो उलयता थंयच आसतना देवस्थानाच्या अधिकारागेर तान धाडलेले मनीस पावले आनी ताणें म्हळें, तुजी तूं भायर पडली. गुरुजीक आनी त्रास कित्याक दिताय? पूण जेजून ताणें म्हणलेलें तें आयकून अधिकाऱ्याक सांगलें, तूं भियेनाका, भावार्थ मात दवर. आनी ताणें पेद्रू, जाकोब आनी ताचो भाव जुआंव हाचे भायर कोणाकूच आपणा फाटल्यान येवंक दिलें ना. अधिकाराच्या घरांत पावतोच जेजून बोवाळ आनी लोकांचे रोडणे आनी जायतो विलाप देखलो आनी भितर वचून तांकां म्हळें, तुमी कित्याक आकांतात आनी रोडटात? चेडू मरूंक ना तें न्हिदलां. आनी लोक ताका हांसूंक लागलो. पूण तांकां सगळ्यांक भायर घालून चेडवाचे बापायक आनी आवयक आनी आपल्या सांगात्यांक घेवन चेडू आसले थंय तो भितर गेलो आनी चेडवाच्या हाताक धरून ताणें म्हळें, तालिता कूम, म्हणगे चेडवा तुका सांगता उठ. आनी रोखडेंच चेडू उठलें आनी भोंवूंक लागलें. ताका 12 वर्सां आसलीं. लोक अजाप जावन बारीक तोट हाकलो आनी कोणाकूच हें गोमोना जावंक जेजून जोडजोडीत फॉर्मायलें आनी चेडवाक कितेंय खावंक दियात म्हूण सांगलें. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने म्हज्या मोगाच्या इश्टांनो, आमी सगळीं एक कठीण परिस्थितींत सांपडलेलीं आसात. हे मारामारी पिडेक लागून आमचे जिवीत विरांकूल जायत आसात. आमी जाणाव कितले जाण मरून गेल्यांत. आमची गोरची, आमची सोयरी दायरी, इश्ट मित्र हे मारामारी पिडेक लागून संपून गेल्यांत. जांचे कोडे हांव उलयतालो, जांकां हांव वळखतालो, ते आतां ह्या संवसारांत ना. आनी गोडी मोगाच्या इश्टांनो, हेंच तुमचें एक्सपिरियन्स जाला आसतलें ह्या कोविडा लागून. आनी अशें आमी चिंतना मोगाच्या इश्टांनो, एक प्रश्न आमच्या मनांत उप्रासतात आनी तें म्हणल्यार, एम आय सेफ? हांव सुरक्षीत आसा काय? आनी जेन्ना असले प्रश्न आमच्या मनांत उप्रासतात, आनी एक प्रश्न आमच्या मनांत उप्रासतात आनी तें म्हणल्यार, देव खरेंच ह्या संवसारांत आसा काय? देव आसा जाल्यार ताका आमचेच कांय पडूंक ना काय? मोगाच्या इश्टांनो, कित्याक म्हूण सगळे बरे लोक ह्या संवसारांत तळमळटात, ह्या संवसारांत कोश्टवतात आनी पिडेंत आसात आनी मरून वेतात आनी वायट मनशां आजून जियेतात? मोगाच्या इश्टांनो, देव आसा काय संवसारांत? देव न्हिदला काय? आयच्या तिनूय वाचपां आमी आयकलां जाल्यार आमकां हें एक सोत आमकां कळून येता आनी तें म्हणल्यार, आमचो देव एक जिवो देव, आमचो देव एक जीव दिनार देव.
देव केन्नाच मरण फावो करिना. आयच्या शुभ वर्तमानान आमकां दोन घडणुकेचो खबर आमकां मेळटा. पयली जायरुसाची धुवेक परतून जिवीत मेळटा आनी दुसरी म्हणल्यार रोगपात जालेली बायलेक पेकोवणी मेळटा. पयले घडणेंत मोगाच्या इश्टानो आमी जाणा जायरूस एक अधिकारी आसलो आनी अधिकारी कसो जायरूस देवस्थानांत देवाचे उत्तर वाचूंक आनी मागणे करूंक लोकांक तो वांटलो आनी लोकां मदें ताका व्हडली मान आनी रिस्पेद आसलो. आनी अशें आसतना जेजू फुडें विनोती करूंक सोंपें न्हय आसलें. आनी तरी आसतना मोगाच्या इश्टानो सोंपूय न्हय आसतना तो जेजू चडशे वेता. एक जुदेव खरेचपणी दुसऱ्या जुदेवा पांयांत पडनासलो कित्याक पूण तरी आसतना त्या वेळार आपले दुवे पासत जायरूस जेजू फुडें जेजूशी वेता आनी पांयां पडून रडटा. ताचो भावार्थ पळोवन जेजू ताच्या सांगाता वेता आनी वेताना रस्त्यार आनी एक घडणी घडटा. त्याच वेळार रोगपात जालेली एक बायल तांकां भेटता. मोगाच्या इश्टानो एके वाटेन जोरी तो जायरूसाची धूव मरपाची आसा जाल्यार दुसरे वाटेन रोगपात जालेली बायल आनीक वेळ काडटा. जायरूसान ह्या वेळार ताच्यान म्हणूंक येतालो, हांवें जेजूक पयलें सांगलोलें तूं मागीर यो. तूं 12 वर्सां कश्टवल्या जाल्यार तूं मागीर पासून बरी जावंक येता. पूण ना, ताणें अशें करूंक ना. सोंसणिकायेन ओगोच रावून जेजूचेर भावार्थ दवरला, जेजूचेर बोरवांचो दवरता. आनी जेन्ना घरा पावतोच ताची धूव मेली तेन्ना जेजू कितें करता? जेजू तिचेर हात लावून म्हणटा, तालिता कूम, म्हणजे चेडवा तुका सांगता उठ, चेडवा तुका सांगता उठ. ही उतरां मोगाच्या इश्टानो तालिता कूम चडशी आवय जेन्ना आपल्या न्हिदलेल्या भुरग्यांक उठयतना तेन्ना वापरता. आनी जेजू तीच उतरां वापरून आपली अपुरबाय आनी मोग चेडवा सोबें दाखयता. दुसरे घडणीचेर आमी नदर मारुया. जायरूसाची 12 वर्साची धूव कुडीन मेलोली जाल्यार 12 वर्सां रोगपात जालोली बायल आत्म्यान मेलोली. जुदेवांच्या कायद्या प्रमाणे तिच्या घोवानी पासून तिका हात लावंक जायनासलो कित्याक असल्यांक हात पासून लावप म्हणल्यार अपवित्र आसलें. आनी अशें आमकां लेविटिकस पुस्तकान मेळटा. सगली मोगाच्या इश्टानो तिका बारायताली. कुडीच्या मरणा वोन हें अदीक भिरांकूळ कित्याक जिवी आसून लेगीत मेलोली कशी लोक तिका लेखताली. आनी ह्या वेळार जेजू तिका बोरवांचो दिता आनी तिका बरी करता. मोगाच्या इश्टानो जेजू जोरी तर मेलोल्यांक जिवंत करता, पिडेन सांपडलोल्यांक बरो करता जाल्यार जेजू आमचो मोग करना काय? ताचो आमचो मोग ना काय? जेजू मोगाच्या इश्टानो आमचो मोग करता. तर ह्या संवसारान मरण कित्याक? आयच्या पयले वाचप आमकां सांगता की देवान मरण करूंक ना आनी देवाक जिव्याचो नाश करूंक आवडना. God did not make death and does not delight in the death of the living. देवान आमकां सगल्यांक रोचल्यांक आनी सगळे ताणें रोचलां तें उरोवचे खातीर ताणें आमकां रोचलां. पूण मोगाच्या इश्टानो जशी आमकां पयले वाचप आमकां सांगता देवचाराची नाटकायेन की संवसारांत मरण हाडलें. अशें तर मोगाच्या इश्टानो प्रमाणीक मनीसूय मोगता आनी तें कित्याक? मोगाच्या इश्टानो
प्रामाणीक मनीस मरोना, मेलो पासून जीव आसता. आमचो धर्म मरणाचेर विश्वास दवरिना, पूण मरणा वरवीं सासणीक जिविताचेर विश्वास दवरता. आमी पुनूज जाल्या जेजूचेर विश्वास दवरता आनी जेजू भाशेन एक दीस पुनर्जीवन जातली म्हूण आमकां विश्वास आसा. जेजून म्हटलां, हांवूच जिवीत, हांव सोत आनी हांव वाट. हो जावन आसा आमचो बोरवांचो आनी ही जावन आसा आमची धर्मची शिकवण. मोगाच्या इश्टांनो, ह्या आधुनीक काळार जियेतना आमकां हे 3 देव शेगुणाची गरज. पयलो भावार्थ. जिविताच्या अवघड घडींनी भावार्थाची तपासणी जाता. अब्रामाचो भावार्थ देवान ताच्या मालगोड्या पुता वरवीं तपासलो आनी घडी ह्या कोविडा वेळार देव आमचो भावार्थ तपासता. जिवितांतल्या प्रसंगाक जबाब मेळना तेन्ना भावार्थ सांबाळूंक आयचो सेवादोर आमकां उलो करता. दुसरो जावन आसा बोरवांचो. थोडी पावटी बरी मनशां संवसारांत घुसटवतात आनी वायट मनीस खुशाल आसतात. जायते पावटी इरगोजीन सगळो देवाचो वावर करून पासून एक बरें जिवीत जिवन जिवितांत खूश दूख आसाच. एक पावटी आमच्या बरेपणाचो फळ आमकां मेळना. असल्या वेळार थोड्यांक मरोन जिविताचो शेवट दिसता. मोगाच्या इश्टांनो, अशें आसतना निराशी जावन देवाक शिंचे सुवातेर बोरवाश्यान आमी बरेपणाचो फळ फुडल्या जिवितांत भोगूंक आवडुया. आनी तिसरो मोगाच्या इश्टांनो जावन आसा मोग. थोडे पावटी आमीच केले कायदे आमकां पेल्याचो मोग करूंक आडायतात. जेजू आमकां आपल्यापणाच्या बांदपासांतली सुटून मोगाची मनशां जावंक आमकां आपयता. जर मोगाच्या भावा भयणीनो, जेन्ना आमी मिसांत वांटो घेतना मागुया आमी की आमकां बोरवांशांची मनीस करूंक, मोगाची मनशां करूंक आनी तीच परी भावार्थाची मनशां करूंक. आनी हीच कृपा आमी ह्या मिसांत वांटो घेतना दर एकल्याक आमी मागुया. आमचो भावार्थ आमी उच्चारुया. सोतमानता देवाक, सोर पदवेदार बापाक, स्वर्गानी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्मी सोमलो, अंकवार मारे तांव जल्मलो, 5 काल तांणी खोस सोंसले, ताका खुर्साव जोडलो, तो मेलो आनी कान मिकिलो, तो मेल्या मोदया देवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्यांचो जिवन जालो, स्वर्गात चडलो, सर्वपदवेदार देवबापाच्या उजव्याक बसला, तुवें त्या जिवी आनी मेल्यांची मनसुणीक घेतलो. सोतमाता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सभे, भक्तांचो येतकार, पातकाचे बोगसणे, कुडीचे जिवणपण, सासणाचे जिवीत. आमेन. आमचो जेजू आमच्या मोगा पासत खुर्सार मेलो. दिसान दीस ताचेर भावार्थ दवरून ताच्या येण्याक बोरवाश्यान रावूंक आमकां बापाची मजत आमी मागुया. आमची मागणी बापा मुखार आमी दवरुया. भावार्थ दवरता ताच्यान सगळें जाता. आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी जेजूचेर खोल भावार्थ दवरून आपले पोरजेक बोरवांशाचे आनी मोगाचे गोवाय जावंक तांकां बापाची कृपा मागुया. भुरग्याची मागणी आय, तुमी करतात तें सगळें प्रिती मोगान करात.
आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी आपली जबाबदारी वळखून लोकांक मोगा सेवेंतल्यान समाजीक बरेपण फावो करूंक तांकां पवित्र आत्म्याचें बळ मागुया. बाबा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय, आमची काकूट कर. प्रार्थना करतना भावार्थान तुमी मागशात तितलेय तुमी घेतल्यात. आमी सोमेस्तांनी जेजू आमच्या सांगाता सदांच आसा म्हूण भावार्थ दवरून एकामेका ताई मोगान जियोवन जेजूच्या येण्याक बोरमाशान रावूंक आमकां बापाचो आदार मागुया. बाबा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय, आमची काकूट कर. तुझ्या उतरांचेर आसा म्हजो बोरमासो. जिविताच्या कोश्टां आनी पिडे वेळार जेजू आमचो बोरमासो म्हूण वळखून ताचेर थीर भावार्थ दवरूंक आमकां पवित्र आत्म्याची मजत मागुया. बाबा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय, आमची काकूट कर. बापा, आमच्या मागण्याक तूं कान दी. दुसऱ्यांक बोरवांसो दितली मनशां जावंक आमचें मन उजवाडाय. हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. दादा तयारीच्या वेळार गीत करूया. आंक C10 पेज 32. C10. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पोदवेदार देवा बापाक माता तसलें जावन म्हूण मागात. ह्या तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सोबेच्या दवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. देवा, तुज्या संस्कारा वरवीं तूं आमकां तुजें जिवीत आनी बळ दिताय. देखून ह्या संस्काराक फावो तसली जावं आमची भक्तीची सेवा हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय वाडटा. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सोर काळी आनी सोरताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या पासकांच्या गुटा वरवीं अजाबांचे अजाब ताणें केले.
पातकांतली आनी मरणांतली आमकां सोडून हो वर्तो मान आमकां जोडून दिलो. विंचून काडलोली कुळी यादनिकी राजकूळ पवित्र राष्ट्र आनी तुजी खाशा पोरजां आमी जावंक पावल्या. सोरताय आतां आमी तुजी कर्तुत्वां परगट करता, कित्याक काळोखांतली भायर काडून तुज्या विचित्र उजवाडाक तुवें आमकां आपयलाय. देखून आतां देवदूता बरोबर आनी सोर्गींच्या सोर लोलबारा सांगाती तुजे मोहिमेची किर्तन आमी निरोतोरीन गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलीच कुशीन कुश्ट मरोन सोसूंक वेची आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड, तुमचे पासत समोर पुंची. तेच पुरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातले पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत. पातकाचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मुशा पासत ते वारोवतले. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो गूट गावून आमी परगटुया. तुझ्या कुर्सानी पुनर्जीवनपणा করবে, তুমি আপনার সোনলে সোনিয়া সংসারাশা সোনারা আমছি बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवडणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले पवित्र सुबेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमचे भाग्योन बापा, फिलिप नेरे आमचे गवणी बापा, आ सगळे आदनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवास तरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयण्याची काकलूत कर. तांकां दिश्ट गतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक जे पोळसुळीत मुखामोळ पळोवंक फाव कर. आमा सोमेस्तांची येदी वेदी भोंवतणी आयज मिसांत वांटो घेतिल्ले आपल्या घरा लागींतान तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मैदेवाची माई सांगाती तिचो पोती भाग्योन जुसे भाग्योन धर्मदुता आनी सोरकाळी तुका मानुल्या ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासनाचे सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं.
ह्या जेजू वरवीं ह्या जेजू सांगाता ह्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वंडून आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन. आमच्या सोडवणाराची आज्ञा मनान दवरून ताने शिकयलोले प्रार्थन धीर घेऊन गावुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझी खुशी स्वर्गात जाता, तुझी संसारात जावं. आमचो देश मोठो गिरास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां नाल्ले ओडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार, आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवडणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवंशान अंतरेकतांव. तर आमकां तुजी उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक लागून की पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरदूताक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजी पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजी कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवत चलयताय सासनाच्या सासनाक. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडलेले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडलेले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडलेले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्या ती सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्त प्रसादाच्या वेळार गीत करूया. D5 page 49. D5 page 49. Amka tu di
आमकां जागोय जेजू मामाताचे दोळे आमकां दोगी जेजू तुका बोलयोंक बोगून आमकां जागोय जेजू Krista domono Krista davno solo Siłam Jezu siku Pace dziwe rogo Mama tace dole Amka tumi Jezu Tuka polyok bogom Amka zagoy Jezu प्रार्थूया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, जेजूच्या कुडी रोगताचे बलिदान आनी जेवण तुज्या जिवान आमकां भरूं. हे पोरी सदां तुका मोगान एकवटान सासणाक तोखता तसलो फोड आमी काडूं. हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. मोगाच्या भावा भयणीनो, थोडे अनाउन्समेंट. पयलो अनाउन्समेंट म्हणल्यार मोगाचे न्हू, आयज आमची PPC पॅट आनी कॅट मिटींग आयज 4 वरांचेर आसतली. आमी सगळे SOPs फॉलो करतले. मास्क, मागीर सॅनिटायझींग, सोशल डिस्टन्सींग हें धरून ही आयची जमात जातली. केरीत भाशेन मोगाचे हांव पोरबी दिवंक सोदता आमचो यूथ एनिमेटर फादर डॅरल आनी सगळे आमच्या तरणाट्यांक जी ऑनलायन एक्टिविटी केल्ली सोंज्याच्या फेस्ताक जायते जाणांनी भाग घेतलो. तुमकां म्हजी शाबासकी आनी आमच्या यूथ ग्रुपाकूय सगळ्या तरणाट्यांक म्हजी शाबासकी वेता. तशेंच मोगाचे हांव आयज 10 वरांचेर तुमकां हांव एक लिंक धाडटलो आमच्या पॅरीश यूट्यूब चॅनलाचेर. ते म्हणल्यार दोतोन शिंकतेल्या भुरग्यांच्या आवय बापायक ही ऑनलायन पयली क्लास आसतली. फुडल्या आयतारांतल्यान ऑनलायन क्लासीस आमच्या दोतोनीच्या भुरग्यांक जातली. पूण आयज मोगाचें ना, सगळ्या दोतोनीच्या भुरग्यांच्या आवय बापायक हें सेशन आसा. तर मागता कंपल्सरी सगळ्या आवय बापायनी हे क्लासीक हाजीर जावचे, ह्या सेशनाक हाजीर जावचे आनी केरीत भाशेन तातूंतल्यान फुडल्या आयतारांतल्यान भुरग्यांकूय ऑनलायन क्लासीस एटेंड जावंक तुमी आदार करचो. आनीक एकदां तुमकां काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आसतना ही मिसाची भेट भेटयतलो मुखेल यादनीक आमचो पातकूर फादर डॅरलाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी तशेंच आमकां आदार दितल्या गायन करूंक आमचो भाव ब्रायसन आनी ताच्या सांगात्यांक हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच एनसिको जाणें पातकुराक हें शुटींग करूंक आदार दिला ताकाय काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू. गॉड ब्लेस यू. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आनी सोर पोरबेदा देव बाप, भूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वळूकार. पाद्राग्नेलाक सांताचो मान मेळूंक मागणे. ओगोनीत काकुतीच्या देवा सोर फोड पडून त्या पांय सोरशी आमी मागता. व्हडा विश्वासान तुजी खोशी आनी आमच्या बरेपणाक उपकारता जाल्यार पाद्राग्नेलाक सांताचो मान फावो कर. आमची पवित्र सभेची इरगोजेची उगडपणी दिशी आमी मागता. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताचे नावी. आमेन.
शेवटाक गीत करूया F6 page 88 F6 Jesus songi amka bejoy levate pas leva karga Jesus songi amka bejoy Jesus por molami sogle konen shimlot meta Jesus Jesus por molami sogle konen shilot vetra Jesus odopami nove jivit dimulasta levatin pas levakaga Jesus songi amka bejoy levatin pas levakaga Jesus songi amka bejoy